श्रीराम वर्षपद्धतीप्रमाणे हनुमान जयंतीचा उत्सव गिमोणे स्थळान बेळगाव गांवां आज साजरो सकाळी केला। पहाटे 5:30 वाजता कीर्तनाचो कार्यक्रम जालो। कीर्तनाच्या नंतर 5:30 सुमार श्री हनुमान जन्मोत्सव साजरो जालो। उत्सव रामनवमी उत्सव महाजन जे आज अनुभव असले त्यांनी सगळ्यांनी प्रार्थना करून आरती व्यवस्थित आरती करून सगळ्यांक तीर्थ प्रसादाचो लाभ सगळ्यांक दिलो आणि आज हो मोठो उत्सव साजरो आज जाल्लो आसा बरे भशेन आणि भक्तजन महाजन आणि सगळे ज्ञाती बांधव इतर जे हनुमंता जन्म जाल्ल्याचो सोहळ्याचो उत्सव लाभ घेता दर्शन घेता चालू आसा असो आज आमचो जय श्रीराम।